तुझ्या नावाची महिमा पासू सर्वेस पुरा आमकां दिवा. धर्मदूता कृत्या पुस्तकांतले वसाप. त्यावेळी पाऊल म्हणालो, देवान दाविदाक तांचो रायकन उबारलो. ताचे विशयान साक्ष दिवन देवान म्हळें, एस्सेचो पूत दावीद, म्हज्या मना सांगतो म्हाका मेळ्ळा. सर म्हज्या अपेक्षा तो जारी करतलो. आपले बसयलेले प्रमाणे दाविदाचे संततींतावन देवान इस्रायलाक एक सडवंदार दिलो. तस्सू जेजू जुवांक सगळे इस्रायल परजेक आपले पाताक रोडोवन देवा ते पाटी पत्तलेलोसो गुर्त म्हण स्नान परगट केले. अशे ताच्या येण्याची तयार केली. आपले मणियारपण आखेर जावन येता आसतना जुवान लोकां लागीं म्हळें, हांव कोण म्हूण तुमी चिंतात? तुमी कोणा विशयान चिंता तो हांव न्हय. तर आयक, म्हजे उपरांत येता एकलो, ताच्या पांयाच्यो वणो काडूंक सयत हांव योग्य न्ही. म्हज्या भावानो, आब्रामाचे संततीचे न्हू, आनी तुमी देवाच्या बिरांतीन चलतल्यानो. हो बाचावेचो संदेश आमकांच म्हण देवान पाठयला. देवाचे उतर हें. देवाचे उदक. हालेलुया, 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 हालेलुया. जो कोण म्हजो मोगता, तो म्हजे उतर पळता, म्हणटा सो मी. तवळ म्हजो बाप ताचो मोगता, आनी आमी दोगी ताचेशी येता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्प तुमचे सवे असो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्थ. प्रसूतपणाचे दीस भरतास एलिझाबेथेन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सरस्परान तिचे थंय वर्ती दया दाखयली. म्हणली खबर तिच्या शेजारा मुखार आनी सैऱ्या धैर्यांक मेळ्ळी, आनी ती येवन तिच्या संतोषान वांटेली जाली. उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुनात करूंक आयली, आनी ताका साकारी म्हूण तांच्या बापायचें नांवच दिवचार आसली. पूण ताची आवय तें नांव नाका, ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजा मदें कोणूच नाम म्हणाली ती तिच्या लागीं. तेदवा भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हूण ताची कुशी ते बापय लागीं हात भाशेन तांणी विचारलें. तवल जाकारीन एक पळी विचारली आनी ताचें नांव जुवांव म्हूण बरयलें. तें पळेवन समेस्त आजाप जालें, आनी तेच घडये ताचें तोंड उगाडलें आनी ताची जीब सुटली, आनी देवाक होगळाप दिवन तो उलोवंक लागलो. तांच्या शेजारची समेस्त भियेली. ह्या संगतीची खबर जुदेयांच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली, आनी त्यो आयकल्ली सकडा ह्या विशयांत चिंतूंक लागली आनी म्हणाली, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत? आनी निजायकी सर्वेस्पराचो हात ताचे सवें आसलो. आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्म्यान बलिश्ट जालो, आनी इस्रायलाक आपूण परगट जातलो तो दीस
पर्यान तो आरण्यांत रावलो. देवाचे उतर हे वखली तुका क्रिस्ता. बाळोक जेजूथय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत. स्नानीक जुवांक नांव दिवं जाल्या उपरांत आनी ताच्या पाटलीं घडिल्लीं सर घडितां सन्निवेशां पुरा पळयल्या उपरांत लोक ओसो उद्गारलो. कित्या खातीर उद्गारलो? पयल्यान पयलें अजाप आनी एक संतोसो. अजाप आमकां कळीत आसा, एलिझाबेथ आनी जाकारी तांकां भुरगीं जावची, आवय बापाय जावची प्राय उतरली. जाल्यार तांच्या उत्तर प्रायेर तांकां एक बाळ जल्मलें आनी त्या खातीर संतोश आनी त्या खातीर एक अजाप. दुसऱ्यान ही सर्व घडितां पळयल्ल्या लोकांक तांच्या काळजांत एक आशा आसली, एक डिझायर म्हणटा आमी. कित्याक ते हर एकले राखोन आसले. एकलो सोडवणदार येतलो, आमकां तो राखतलो आनी आमकां आमच्या बंदडेतावून सुटका दितलो. आनी ते चिंतूंक पावले, भविष्या आमच्या सोडवणेचे दीस लागीं पावल्यात. आनी ह्या बाळाक पळोवन ताणें म्हळें, वय हो भुरगो मुखार कितें जावंक पावतलो. आमची आशा, आमच्या काळजांतलीं भोगणां आनी आमी कितें चिंताव तें सगळें ह्या भुरग्या मुखांतर भविष्या जारी जातलें म्हणली आशा तांचे लागीं आसली. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तांची आशा निराशा जाली गी. तांचो संतोश थोड्याच दिसान उरोन मागीर तो पुक्कू जावन पालवण गेलो गी. कशें आनी कितें स्नानीक जावंक पावलो. पयल्यान पयलें मोगाच्या भावा आनी भयणींनी स्नानीक जावंक पावलो. ताणें आशिल्लेच प्रमाणें बसयल्लो सोडवणदार न्ही तरी सोम्याची वाट तयार करचो एक बळादीक प्रावादिदो जावंक पावलो. नव्या आनी पोरण्या तेस्तामेंता मदें एक सोंको, एक गांस कसो तो जावंक पावलो. आनी ताणें अरण्यांत एक ताळो जावन म्हळें, सोमी येता, लागींच आसा, तुमची जिणी बदला, वाट नीट करा, दोंगराले तक्षिया, खंयसर गुंडी आसा ती इल्लें लेवल करा. कित्याक आमचो राई, आमचो सोमी तुमी राखून असो सोडवणदार बेगीनच येवचार आसा. आनी त्या देखून तो जावंक पावलो सोम्याची वाट तयार करूंक आसचो. दुसऱ्यान तो जावंक पावलो सताक आनी नितीक झगडोचो एक व्यक्ती. सत असं जाताना, नीत अणी जाताना आनी तेंच सोमा तेंच सारकें नीत आनी तिस नीत म्हणून आमी चिंतून आसतना स्नानीक जावंक पावलो निती खातीर आनी सता खातीर जियोचो व्यक्ती. आनी त्या खातीर ताणें आपणाचेच रगत वारयजे पडलें. हेरोदीक ताणें सांगलें, तूं कितें करताय तें सारकें न्ही. तुवें चलची वाट राज रस्तो न्ही, तुवें करची वाट, तुवें चलची वाट देवाच्या नदरेंत सारकी न्ही. सांगचें धैर्य स्नानीक जुवांव आसलें, सताक नितीक रावचें धैर्य ताचे लागीं आसलें. आनी तें तो जावंक पावलो. तिसऱ्यान तो सोम्याक साक्ष जावंक पावलो. तो जावंक पावलो आनी म्हणालो, हांव न्ही, तुमी आशाचो सोडवणदार हांव न्ही, ताच्या वाणाचे गांठ सुकोवन सयत हांव फावो न्ही, पूण हांव ताळो जावन आसा. आनी जें कितें म्हज्या जिवितांत घडटा तें सोम्याच्याच
खुशे प्रमाणे करता आनी हांव ताका वाट व्हरूंक तयार करूंक आयलां आनी आपणाच्या जिवितांत कितें मेळ्ळें तें आपोवणें मगाच्या भावा आनी भयणीनो स्नानीक जुवावन सोमयाक एक साक्ष जावन ताणें दाखोवन दिलें हो जावन आसा सोमी, हो जावन आसा सोमी, ही जावन आसा देवाची शेळी म्हूण ताणें दाखोवन दिलें आनी अशें सोमयाक तो साक्ष जावंक पावलो. मगाच्या भावा आनी भयणीनो कित्याक स्नानीक जुवांव अशें जावंक पावलो? कित्याक? हालें कारण दोन संगती मगाच्या भावा आनी भयणीनो ताच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार कित्याक स्नानीक जुवांव जें कितें देवान आशिल्लें, जें कितें लोकांची आशा आशिल्ली कित्याक जावंक पावलो म्हणल्यार आमकां समजूंक सुलाभ जाता. पयल्यान पयलें मगाच्या भावा भयणीनो स्नानीक जुवांव आपणा खातीर जियोवना, पदवे खातीर जियोवना, नांवा खातीर जियोवना. स्नानीक जुवांव जियेलो देवा खातीर आनी देवाची खुशी आपणाच्या जिवितांत करचे खातीर. कोण आपणा खातीर जियेता, कोण नांवा खातीर जियेता, कोण पदवे खातीर जियेता तो नास जाता वा नपयस जाता. पूण कोण देवाची खुशी समजून घेता आनी त्या प्रमाणे जियेता मगाच्या भाव भयणो तो वेता जावं पुरो, संवसाराच्या नदरेन नपयस जाता जावं पुरो. हुशारदन चिंतलें जालें, स्नानीक जुवांवक मारल्यार पुरा काम तिरसलें. पूण मगाच्या भाव भयणीनो स्नानीक जुवांव ताच्या मरणा उपरांत जियेलो. कित्याक तो आपणा खातीर जियोवना, तो देवा खातीर जियेलो. दुसऱ्यान देवाची खुशी ताणें समजून घेतली आनी ती खुशी आपणाच्या जिवितांत ताणें जारी हाडूंक प्रयत्न केलें. त्या देखून तो म्हणलो हांव ताळो मात्र, हांव सोमिनी, हांव वाट तयार करचो व्यक्ती मात्र. देवाची खुशी ताणें समजून घेतली, देवाची खुशी समजून घेतली आनी त्या देवाच्या खुशे प्रमाणे आपणाचें जिवीत, आपणाची साल, आपणाचें समकण हर एक ताणें मांडून हाडलें आनी त्या देखून तो निराशी जालो ना. बगार तो देवाची खुशी समजले वरवीं आपणाचें काम ताणें संपूर्णाक पावलें. तिसऱ्यान मगाच्या भावान भयणीनो सर गरजेचें तो खालतो जावन आसलो. खालतो, ही वॉज हंबल. देवा मुखार तो खालतो आनी लोकां मुखार तो मोगासो जालो. ताणें आयकल, ताणें सांगलें सगळे लोकांक रुसलें म्हणून न्ही, पूण तो खालतो जाल्ले वरवीं देवान ताका चड मानवलो. आनी त्या देखून परत्यान हांव तुमचे लागीं सांगता, आपूण कितलो खालतो म्हणून सांगचे खातीर तो म्हणलो हांव येवंक आसचे त्या चडवंदराचे वाणाचे पांयाचे वाणाचे खाट चडोवंक सुमेत हांव योग्य न्ही. पळया मगाचे भाव भयणो तितून मुसर तो खालतो जालो आनी आपूण कितें म्हणून तो वळखून घेतलो. मगाच्या भावा आनी भयणीनो स्नानीक जुवांवचें जिवीत आमचें जिवीत जावंक जाय. कित्याक आमकां हर एकल्याक एक आपोवणें आसा. कोणें आमी आमचें वोल जाल्या उपरांत, भोवतीस जाल्या उपरांत, पाळण्या दवरल्या उपरांत कोणें सांगलां घेना हांव आयकना. कोण भाळ मुखार कितें जायत कोणें सांगलें तुमकां आयकलां की हांव कळयतना म्हाका उडास ना, हांवें आयकल्लो. पूण मोगाच्या भाव आनी भयणीनो उडास दवरया. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देवाचें एक योजन आसा, देवाचें एक योजन आसा. जर पवित्र पुस्तक आमी उक्तें करून पळयलें जाल्यार जावंक पुरो मोइसे, जावंक पुरो अब्राहाम, जावंक पुरो दावीद, जावंक पुरो सालमांव, जावंक पुरो एलिया, एरेमिया, जुडीत, रूत, कोणीय जावंक पुरो मोगाच्या भावा आनी भयणीनो तांकां हर एकल्याक तांचें तांचें म्हणलें आपोवणें आनी तांचें तांचें म्हणलें मिसांव आसलें. नव्या तस्तामेंत आमी आयल्या जाल्यार तितलेंच जावंक पुरो पेद्रू, जावंक पुरो पावलू, जावंक पुरो जुआंव, जावंक पुरो मातिया, जावंक पुरो मातेव, स्तिफान, कोणीय मोगाच्या भावा आनी भयणीनो तांकां तांचें म्हणलें एक आपोवणें आसलें आनी तें तांचें आपोवणें तांणी संपूर्णायक पावलें. पळया सांत भक्तांची जिणी, जावं पुरो सांत आंतोन, आविलाची सांत तेरेज, क्रुसाचो सांत जुआंव, आसिसचो फ्रांसीस, फ्रांसीस झावेर, जावं पुरो जुझेवास, कोणीय मोगाच्या भावा भयणो खंयच्याय एका सांताची जिवीत आमी पळयलें जाल्यार आमकां कितें पळोवंक मेळटा. हर एकल्याक तांचें तांचें म्हणलें आपोवणें आसलें, तांच्या आपोवण्या प्रमाणे ते जियेले आनी आज आमचे मुखार एक मेल फंक जावन एक मॉडल जावन ते आसात. त्या देखून मोगाच्या भावा भयणो हांगासल्या हर एकल्याने कोणेय एकल्याने म्हाका बेश्टेन ह्या संवसारांत धाडलां म्हूण चिंतचें नाका. वी आर नॉट बॉर्न बाय एक्सिडेंट्स. एक मिसांव आमकां हर एकल्याक आसा आनी तें मिसांव देवान आमकां दिलां.
आनी आमी हर एकल्यान चिंतूंक जाय हें भाड हांव कितें जावंक पावलां, हांव कितें जावंक पावतां, हांवें कितें जावंक आसलें. ही गरजेची सवालां मोगाच्या भावान भयणीनो आज स्नानीक जो आमचें फेस्त संभ्रमता मनशांक जाय. हांव कित्या खातीर आसां, हांव कित्या खातीर आसां, हांवें कितें जावंक आसलें आनी हांवें कितें जावंक जाय आसा आनी हांव सारक्या वाटेन आसांगी नांगी. मोगाच्या भाव भयण बुश्य आयचो दीस ह्या नियाळांत आमी करसुया. आवेलाची सांतेरेज अशें म्हणटा, सोमी एकलो जायतें करूंक शकता, हांव कांय करूंक शकना, पूण जेन्ना हांव आनी सोमी सांगाता मेळटा आमी पुरा करूंक शकता. पळया मोगाच्या भाव भयणो, बुश्य आज आमी चिंतूंक जाय हांव पुरा करूंक शकता म्हूण चिंतांगी. सोमी म्हज्या जिवितांत कितलो आसा आनी हांव आनी सोमी सांगाता म्हणल्यार कितलीं कामां करूंक जाता, कितलें मिसांव करूंक जाता, कितलें बरेंपण करूंक जाता. मोगाच्या भाव भयणो, आमकां कितें करूंक आपयलां. पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणो, बावतिजम मेळटना आमकां हर एकल्याक सांगलां आमी कितें जावन आसां. आमी देवाचीं भुरगीं आनी इगर्ज मातेचे सांदे. सोंप्या उतरांनी सांगचें जाल्यार आमकां हर एकल्याकी सोम्याची साक्षी जावंक आपयलां. इगर्जेन मात्र न्ही, पुणशेतान मात्र न्ही, आमच्या हर एका जाग्यार, जावं पुरो म्हज्या कुटुंबांत, जावं पुरो म्हज्या वावरा तळार, जावं पुरो खंय हांव येता, खंय कितें करता, हर एक कडेन मोगाच्या भावा आनी भयणीनो हांवें आनी तुमी देवाचो ताळो जावन क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां आपोवनें मेळ्ळां. नरगोवचें नाका मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, क्रिस्तांव म्हूण सांगूंक, क्रिस्ताक साक्ष दिवंक. नरगोवचें नाका, भियोवचें नाका, लजेवचें नाका, कित्याक आमकां तें आपोवनें मेळ्ळां आनी हें आमी करूंक जाय. दुसऱ्यान मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, सताक नितीक रावूंक आमकां क्रिस्तांवांक आपयलां. मोगाचें न्हू, आमी समाजाचे अंतस्करण जावन आसा. वी आर द कॉन्शियन्स ऑफ द सोसायटी उडास दवरा. आनी जर आमीच वगे रावले जाल्यार, जर आमीच भियेले जाल्यार मोगाच्या भाव भयणो, ह्या समाजांत सताक आनी निती खातीर रावचो व्यक्ती कोण आसा? जो हांव कश्ट आसले, रायत ताचे विरोध आसलो जाल्यार तो भियोंक ना, तो धांवोंक ना. आनी ताणें सताक उलयल्ले वरवीं, नितीक तो रावले वरवीं मोगाच्या भावा आनी भयणो तो मेलो, ताका लागाड काडलें. पूण सत ताच्या उपरांत जियेलें, नीत ताच्या उपरांत गेली. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी सताक जियेतना आमी आमच्या मरणाच्या उपरांतय जियेता. वी लीव बियॉन्ड द टूम्स. आनी हें आमकां करूंक आपयलां. आनी निमाणे मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हें सगळें जाताना आमी भविश्या कालतेपणान जिवंक जाय. आमच्यान कितेंच करूंक जायना. आमी चिंतून पुरो आमच्यान जायतें जाता, पूण एका कोरोनान आमकां शिकयलें आमी कितें आसा. हाव फीबल, हाव फ्राजायल वी आर. काल्तीमान घालया, जाता तितलें आमी कालते जावया, देवाच्या शतेचेर, देवाच्या आशिर्वादाचेर पातयेवया. आनी त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणो, सकाळीं उठून तुमी हांगासर आयल्यात, बाळो जेजूक मान करूंक, ताचे आशिर्वाद मागूंक आनी ताच्या आशिर्वादाच्या बळान क्रिस्ताचे साक्षी जावंक. तो जेजू आमकां हर एकल्याक आनी एक स्नानीक दातार जावंक गरजेची कृपा आदार दिवं दी म्हूण मागया. उबे रावया. आमचो भावार्थ उसारण सांगात आमी म्हणया. सत म्हणटा देवाक सत्वा बापा सदांनी प्रचार असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या जो पवित्रपणे गर्भे संभवलो, ओंकार मरे जन्मलो, पोंस पिलाताने क्रसले, ताका कुसार सुटलो, तो मेला आणि ताका निकेलो, तो मेल्यामध्ये ठेवलो, तसे विसावले तुमच्या वाचलो, सगळा सगळो सगळ्या बापाच्या औषधात बसला, ते आमच्या वेळी मेल्यांची मजुरी करू लागलो,
सत्मता पवित्रण्याक कथोलिक सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. एक घडी दोळे दांपया बावडतान सर आमची मागणी वैयक्तीक जावं पुरो कुटुंबाची जावं पुरो आमच्या समुदायाची जावं पुरो सगळी ती मागणी काळजांत हाडूनच सोम्याक आमी पेटोवया. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफाद दया करून बसया. जशी आम्ही आया उंडो आणि वायनास पेटयता स्वीकार तीनू करता आमकांच तुका समर्पिता वावरांचो उंडो फुलांचो मोगाच्या भावा आणि भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सांगाता सर आमची मागणी आनी प्रार्थना सर्वेस्परा देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या जातले बलिदान आपल्या मनाकडे आमच्या जाग्या मरून घेऊ. देवा आमच्या बापा स्नान दातार बगेवन सुवावन संवसाराचें पाप काडलेल्या शेळयेक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जल्म संतोषान संभ्रमून ह्याच निश्कळंक शेळयेक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रक्तान आमकां देख निर्मळ कर आनी आमचे उदेशीन तो दुलोभ शेळी जेजू सर मनशांचो एकलो सोडूनदार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्त आमच्या सोम्या फोरफी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळसां उभारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तेंचे क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुशव्यांत आसतनाच स्नानदातारा जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्म आयिल्ल्या सर्व मनशां प्रास वर्तो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडूनधराक जल्माच्या दीस वळखून आपले आवयच्या कुशव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडलेल्या शेळयेक आमच्या सोडवणदाराचे क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्या मदें ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलो. जोर्दानाच्या उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें वमतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गींच्या जिविताची जर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्याच रक्ताची मरणांतले गुण उजवाडाक ताणें दिली साक्ष. देखून सर्गींच्या देव भक्तां सांगाती पृथ्वीर तुका वखान निरंतरी तुजे महिमेचें कीर्तन
आमी गायता. पवित्र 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 सर्वेस portu, सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवात. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेश्वराचे नामे येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरोन सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पर्यंत शवान सतत ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्सान मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so gut purgatoria. Jesus, Lord, Jesus, Jesus, Sala, Jesus, no yar, बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्ती बीन उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवण्याची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा, पीटर फॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजडीत मुखार मळफळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरी देवाची माय सांगती भगवंत दूत आनी सूर काळी तुका मानवतेच्या सगळ्या भुक्ता बराबर सासण्याच्या सुखांक आमकां वांचो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सुमयांची केलें मागणें तें मागतना आमकां कितें जावंक आपयलां तें जावंक गरजेची कृपा आनी आदार मागया.
आमचे बाप्पा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संखायो, तुझी खुशी सरकार सत्ता तशी संसाराम सांग आमचो दिसपडटो त्रास आसंतली आणि आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आणि आमकां दाळणें पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी आनी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेसू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शाणत तरेक आमकां तुजे उदारका कोळती सर पातकांतले सुटय आनी सर्फ आकांतांतली वाटय. कित्या राजवटी उर्मी महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सुमे जेजू क्रिस्ता थंय तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवडतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमेन तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ. तुमची येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सुमे आसूं. माया मागो गुर्त जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मगाचे हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शळी स्नानीक जुवावन बोट चोकून दाखयल्ली देवाची शळी. आमचो सोमी आमचो सोडवणदार आनी ह्याच शेळयेच्या जेवणाक हांगासर आयिल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे उदराचे भशेन आमकां कोण पावना, तुमच्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटा. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंकून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Rai
मोगाचनो एक घडी बसया आमचे दोळे धांपया काळजान आमच्या सुमी आयला आनी आमकां कितें जावंक आपयलां तें समजून घेवया एक क्रिस्तांव जावन एक आवय बापूय जावन एक धर्मीक जावन एक युवक वा युवती जावन व्हडल्या पातयेन देवान आमकां मिसांव दिलां देवांचेर पातय येता बरो आसता आनी तें मिसांव आमी संपूर्ण करूंक आसा गरजेची कृपा आधार एक घडी काळजांत आयिल्ल्या त्या सुम्या कडेन आमी मागून घेवया थोड्योच घडयो मोगान सुम्याच्या वेंगेंत आमी करसुया प्रार्थुया बोवर्थ्या देवा आमच्या दयाळ बापा बगेऊन जुआम स्नान दाताराची जल्मा परब आमी आज संतोषान संभ्रमली सोडोंदरा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वाणांचे नाडे सुटोवंक आपणाक फावो ना म्हणून ताणें वळखून घेतलें ताची देख घेवन आनी अपवित्र जेवणाचे कृपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आमच्या जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचोंक निर्मी म्हूण आमी नम्र काळजान आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो आणि सर्पोद्वेदार देव बापू पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशीर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे प्रागाच्या बाळका जेजूचे नवेन मनशाच्या भुरग्या संगता रावन सो म्हजो संतोष म्हणटा सो जेजू मनशाचो येस जावन गेलो सुतराच्या गरजांनी तो मनशाक पावलो पिडा गुणकन दैवीक वैज म्हळे नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक सुकयलो जेजू नेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशाक ताच्या सर गरजांनी तो पावता प्रागाचो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय कितलो चड हांव तुका आशिर्वाद दिता सगळीं आमची तेसांवां बाळका जेजूच्या पांया तळा आमी दवरुया प्रत्येक जावन आमी मागुया बऱ्या पावसा पासून मागुया आमी आज सांग जोवाची परब आचरण करता आसतना सगळीं आमी खालत्यापणाची जिणी जियोंक जाय जाली कृपा प्रार्थुया ए भाग्यवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी हाच्या पितरांनी उगडी केल्ली आसता आनी तुजो उजो हात प्रेसावंदून पकडलो आसता तुका पातेन रुलो मारलेल्यांक सकडान दई नाईक आनी तुज्या बेसावांनी भर आमेन आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवं दिनाका कोण वायटांतल्यान आमकां निवार आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदीं गेलो नमान मोरी कृपेन बोल्ले सर्वेश पूत येता शास्त्री आमी तूच देवाने सदैव फोड द्यायचो जेजू भगवंती मरी देवाची मे अमाप्यांक अधिकार आता आमच्या मरणाची कडे रामे आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदीं गेलो नमान मोरी कृपेन बोल्ले सर्वेश पूत येता शास्त्री आमी तूच देवाने सदैव फोड द्यायचो जेजू भगवंती मरी देवाची मे अमाप्यांक अधिकार आता आमच्या मरणाची कडे रामे आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदीं गेलो नमान मोरी कृपेन बोल्ले सर्वेश पूत येता शास्त्री आमी तूच देवाने सदैव फोड द्यायचो जेजू भगवंती मरी देवाची मे
आनी देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचेर बी सांगाल आनी आयक आमचे माग महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचेर बी सांगाल आनी आयक आमचे माग महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आनी आयक आमचे मागणे जेजू बाळकाक मागणे या जपाच्या जेजू बाळका आमच्या बिजार काळजाचेर एक आकृतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडून आमी मागता तुजे इतले बिरमोतीन बरळे मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकार सुंदी इतल्या त्रेगान मागची कृपा आमकां दिली काड आमचे वेले सर कस आनी राशिकोण तुजी कुमक आनी खुजवान आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या संगती आमी तुका तुज्या सदा सर्वता आमेन अर्गा मागणी इबो बुदार बाळक जेजू तुजे मुखार आमी सर पडता तुवें आमकां दया केल्ल्या देवडा उपकारा खातीर आमची अर्गी भेटोवंक आमी आयल्या तुका कृत आमी बरयतल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातेनी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजापाची माझी मरी वात सगळी भक्ती विस्तार तुझ्या बाळपणा मान दिवन दी आणि तुझी कतळ दैवीक जड सरस्वती महिमा जावन तुका बाळका जेजू सोमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवे रावून तुमचे संरक्षण करून तुमचे भितर तो रावून तुमकां सांबाळून तुमच्या मुखल्यान तो रावून तुमकां वाच व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावून तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावून तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बाप आनी पवित्र आत्मो तुमच्या सवेची येता आनी राजवट करता ससनांच्या ससना आमेन. जेजू बाळका होई सारका हो सुंदर सोबीत माता बाळगून तो कृपातांका सुखांत आणि दुःखांत ये जेजू तुझा मुझो आसरो तुरा राव जेजू तुझे बिना कोण दुसरो ये जेजू तुझा मुझो आसरो तुरा जेजू तुझे बिना कोण दुसरो मुखार पुत्रा सोने आमकां बरी आशीर्वाद आमच्या दुश्मनांचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र